चेडो कांयच शिकनासले चेडवा लागी काजार झालो. चेडू बावडे बरे रांदपी, ताणें एक दीस ताका बरें आडमास करून दिलें आनी ताणें तें घोस्तान खावंक लागलो. खाता खाता ताळ्याक शिरकलो, आडमास ताळ्याक आड ताळ्याक शिरकलें आनी फुगार जालो, मेलो. लोकांनी चेडवाक विचारलें कितें जालें, शिकनासल्या चेडवांक बाबडी जाप दिली. कोण जाणा, उदक पासून मागूंक पावलो ना, वॉटर वॉटर म्हणून जीव सोडलो.